3 वर्सां जाली बेतोडकार हॉटमिक्स रस्त्याक आशाल्यात. विकसीत गोंयची घोशणा चालू आसा. खड्डेमुक्त रस्त्याची घोशणाय येवन गेली तरी बेतोडकारांच्या वाट्यार खड्डेमुक्त रस्ते उरल्यात. विद्यार्थी वर्ग पेड्ड्या रस्त्याक घेवन बेजारल्यात. पळयात बातमी विस्तारान. लोकांनी आड्डी होयली मारल्या उपरांत मुखेल रस्त्यार कशे भाशेन डांबर पडला, पूण बेतोडचे भितरले रस्ते फोंड सांबाळीत बसल्यात. 3 वर्सां जाली लोक भितरले रस्ते हॉट मिक्स करात म्हण मागत येयल्यात. सांगपाचीच जालें जाल्यार कोडारचो रस्तो, आशेवाड्यावेलो रस्तो, म्हादेवाच्या देवळा कडल्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. पावस तेंकलो. पावसा उपरांत चिखोल आनी फोंड अशा 2 संकटांक तोंड दिवचें पडटलें. देखून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. आमी आसा बेतोड्यान आनी बेतोड्यान आयज जर रस्त्याची तुमी परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सामकी बिकट जाल्ली आसा. सरकारान म्हणलेलें की जाता तितले बेगीन म्हणजे पावसाच्या पयलीं रस्ते जे आसा हे सगळे रस्ते हॉटमिक्स करतले अशें म्हणलेलें. पूण हांगा जर तुमी बेतोड्यान जर पळयत जाल्यार हांगासरल्यान सुरवातीक तुमी जर आमचे जे देवाजार आसा देवाजारा कडल्यान जर आशा तळयान तेवटेन सिद्धनाथ रोड पळयत जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती एकदम बिकट जाल्ली आसा. तेजे नंतर फुडें पंचायत कडून फुडें जे सातेरी मळ आसा सातेरी मळार रस्तो फूल गेल्लो आसा तेन्ना ते परिशान ते सायडीच्यान आमचो शिरोड्या वचपाक रोड आसा म्हणजे इंटरनल रोड शिगणेवार म्हणा तुमी कुमेरान म्हणा तुमी तेन्ना तेजे नंतर जो होळीवाड्यार येवपाक रोड आसा पोटार फार्मा तो रोड तेच प्रमाणे कोड्रास वचपाचो रोड जो आमचो हांगासर आमेरेला जो भितर आसा म्हणजे प्रत्येक इंटरनल रोड जे आसा हे सगळे रोड आतां खड्डेमय जाल्ले आसा. आनी सरकारान आमकां आश्वासन दिलें की हो रस्ते आमी सगळे पावसाचे पयलीं हॉटमिक्स करतले अशें म्हणून. पंचायतीनूय आमी पंचायतीक सांगलेलें. आतां पयर सुद्दां सरपंचान एश्युरन्स दिल्लें आसा की कालचे ग्रामसभेक की हे रस्ते आपूण पावसाचे पयलीं करतलो म्हणून. पूण आतां जवळ जवळ फक्त 1 म्हयनो उरलेलो आसा तेन्ना सरकारा कडेन आमचे मागणी आसा ग्रामस्थ नेत्यान की हे रस्ते जे आसा हे रस्ते तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन करचे आनी बेतोड्या पंचायतीचे लोक जे आसा हे लोकांक तेणी रिलीफ करचे अशें PWD मिनिस्टर दिगंबर सर तेच प्रमाणे आमचे गोंयचे CM दोतोर प्रमोद सावंत हेंचे कडेन आमची मागणी आसा. आमचे बेतोडेच्यान बोरये वचपाचो रोड जो पळय आसा तोच बायपास आमचो फोंड्या आसा ह्या रोडाचेर आसा. जाल्यार आयज ह्या रोडाक जवळ जवळ 2 वर्सां कंप्लीट जावन गेलीं. रोडाक इलेक्ट्रीक केबल घातलेलो आनी ते शिवाय वर्सान वर्स ताका इल्ले इल्ले खड्डे पडत गेल्या आनी हे खड्डे इतले परिस्थितीचे जाल्ले आसा की 2 वर्सां हेजेर प्रशासनाचें लक्ष ना. कित्याक तर गांवान गांवान रस्ते बरे करपाचें सरकार उलयता पूण हे आमच्या जर तर परिस्थिती पळयली रस्त्याची जाल्यार हें आतां 3रे वर्स पावसाचें आनी ह्यावूय वर्सा म्हाका दिसता आतां एप्रील सोंपोवन मे लागीं येयलो. हेज्या नंतर प्रशासन आमचें सरकार केन्ना हेजेर रस्त्याचेर दोळे उगडून पळयतले आनी लोकांक हो रस्तो योग्य तरेन करून दितले हें आमकां दिसना. कित्याक तर हो रोड जो पळय आसा न्ही हो बेतोडा टू बोरी वयता आनी हे आतां कॉलेज सुरू जाल्ले जातली त्या काळांत भुरगीं जीं पळय वयता न्ही दाबाळ सायडीची बी ती भुरगीं सगळीं ह्याच वाटेंतल्यान वयतात आनी हे रस्त्याक टोटली रस्त्याक हे खड्डे पडलेले आसा. तरी आसतना ह्या रस्त्याची जबाबदारी सरकारान अजून मेरेन घेतलेली ना आनी कितलेशेच भुरगे पडोन एक्सिडेंटूय जाता आनी मागीर ते जाल्ल्या कारणान हांगासर त्या लोकांक जर तर हॉस्पिटलान व्हरतलो जाल्यार सुद्दां परिस्थिती अशी आसा की गाडी सुद्दां हांगासर त्या टायमार मेळना. कित्याक हे रस्त्याचेर फोंडकुलो पडोन जे पळय रोड पिड्ड्यार जाला अशे जाग्यार गाडी हाडपाक सुद्दां लोक कठीण करतात. तेन्ना सरकारान हेचेर दखल घेवन आतांच्या अंदूच्या पावसा पयलीं तरी हे खड्डे पुरोवचे अशें आमकां ग्रामस्थ येना तेन्ना दिसता आनी हेजेर लक्ष सरकार घालतलो अशें आमकां दिसता मना पासून. देव बरें. बरो जाय कित्याक रस्त्यार सगळ्या खड्डे पडलेले आसा. आतां कितली तरी वर्सां जालीं रस्तो आजून देवस्थाना कडेन वयतना वा गांवां वयतना खंयच रस्तो बरो ना कळ्ळें न्ही. म्हणजे सरकारान हेजी मातशी दखल घेवपाक जाय की बाबा रस्तो लोकां पब्लिकेक जाय सगळे लोकांक जाय आनी आमकांय बी जाय सगळ्यांक. मागीर आतां मंत्री बी कोण येता तांकां सुद्दां रस्तो जायत न्ही म्हणटा त्यांनी स्वता येवन मातशें लक्ष घालून तें रस्तो बेगीन करचो आनी जो खडबडी जाला खंय फोंडकुलो पडल्या ती सगळीं पॅचअप जाल्यार पॅचअप करपाचो नाजाल्यार डांबरीकरण करपाचें कितें तरी करूं जाय तेणी. हो रस्तो हांगासर आतां गेलो तो देवस्थाना कडेन बद्दो बोरये पावलो तो देवस्थानूय आसा हांगासर. हय महादेवाचें देवस्थान आसा. लोक येतात थंय न्ही भरपूर लोक येता. लोक सद्दां येता. आतां वर्धापन 30 तारखेक वर्धापन आतां आमी येतना वयतना गाडयो सगळ्यो गडगडूच येवपाच्यो सगळ्यो कळ्ळें न्ही. फाटल्याच फावटी PWD मिनिस्टरान एक सर्क्युलर काडलो की सगळे आपण रस्ते आहा तितले बेगीन सारके करतो पॅच वर्क करपाचे आनी हॉटमिक्स करतलो म्हणून. पूण हो रस्तो तेणें पळयलो ना अशें दिसता तुका. सगळ्यांनी पळयल्लें आसा पूण तें कितें आसा प्रत्येकाक कामां टायम नासतलो तांकां म्हणून तांकां वेळ जालो आसतलो करपाक. मागणी कितें तुमची मागणी आमची मागणी काय ना. हो रस्तो जो पब्लिकेचो रस्तो आसा तो ताणें बेगींतल्यान बेगीन करचो आनी निवळ करून तो दिवचो म्हणून लोकांक. भुरगीं कॉलेजी भुरगीं वता न्ही इस्कॉलाची भुरगीं कॉलेजीची भुरगीं बारीक आतां हाका KG वयता ती भुरगीं
कशी भुरगीं वयता तांकां वयतना येतना हाडटना कितें जाता आतां गीम आसा पावस पडले की सगळ्या खड्ड्यांक उदक पडलें की कांय कळपाचें ना त्यातून रातचे बी कांयच कळपाचें ना. रातचे तर दिश्टी पडना आनी तातूंत कितें जाता रातचे वाटेर सगळ्या गोवे रेडे आसता